येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक पळय आयच्यो हेडलायन. 15 ऑगस्टाक मोपा विमानतळाचे जातले उक्तावण. एव्हिएशन स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर आदींच जाला सुरू, सांगले मुख्यमंत्र्यान. डबल ट्रॅकिंगाच्या विरोधात परत तापली कासावली. कासावली कोल हब करपाचो सरकारचो डाव कसोच जावपाक दिवचे नात यशस्वी, थळाव्यांचो एल्गार. थळाव्यांचो विरोध आसून लेगीत कोलव्या पायपलायन घालपाचे काम नेटान चालू. प्रक्रिया केल्ल्या सिवेईचे उदक साळ न्हंयेत व्हरपाचे चल्ल्यात यत्न. कंत्राटदारान घेतला पुलीस बळाचो आधार, पूण न्हंय इबाडपाक दिवचे नात, थळाव्यांचो निर्धार. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. थळाव्यांचो विरोध आसूनय कोलव्या प्रक्रिया केल्ले सिवेईचें उदक साळ न्हंयेत व्हरपाक पायपलायन घालपाचें काम नेटान चालू आसा. कामांत कसलीच आडमेळी येवची न्हय म्हणून कंत्राटदाराक पुलीस बळाचो आधार घेवचो पडलो. पंचायतीन बेगोबेग काम थांबोवपाचो आदेश लागू केला, पूण काम बिंदास चल्लां. न्हंय प्रदूशीत जातली ह्या भंयान थळावा आमदार आनी पंचायतीन हाच्या आदीं जिल्लो अधिकाऱ्या कडेन काम बंद करचें अशी मागला. आयकात. आज तुम्ही पळयतात हो जो रोड आसा, हो सिवरेजीची जी पायपलायन आसा ही ह्या वाटेन व्हरपाचें जें काम आसा हें आज पुलीस प्रोटेक्शनाक चालू आसा. पुलीस हांगा डिप्लॉय केले कडेन आसा, कोलवा पुलीस, आनीक हांगा काम चालू आसा. ह्या कामा खातीर हें काम बंद जावचें, ह्या वटेन सिवरेज पायपलायन व्हरची न्हय म्हणून हांगा खूब एजिटेशन जाली. पयरूच जो MLA आसा तो कलेक्टरा वचून मेळ्ळो, तेजे बरोबर गांवचे लोक मेळ्ळे, सरपंच मेळ्ळे, पंच मेंबर मेळ्ळे, पण कलेक्टरान तितलीशी तांकां कांयच हेल्प केलें ना. कित्याक ही जी हायकोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे तें काम जें हें आसा हें चालू करपाक जाय आसलें, आनी आज त्याच डायरेक्शनाचेर आज हें काम चालू आसा. आज तुमी पळयतात आमच्या फाटल्यान आनी आमच्या मुखार जे पुलीस आसा, कोलवा पुलीस, हे हांगा तांकां प्रोटेक्शन दिवपाक आसा. आनीक ही जी पायपलायन आसा, ही जी सिवरेजी पायपलायन आसा, हे कोलवा साकून सिवरेज प्लांटांतल्यान जें ट्रीट उदक जाता, हें ट्रीट जाल्लें उदक हें हांगा हे सायडीच्यान वतलें, आनी जी फाटल्यान न्हंय आसा ती साल रिवर आसा, ह्या साल रिवरीक हें सोडटलें. आनीक आतांच आमी तेंचे एक इंजिनियरा फुडें उलयल्ले, तो सांगता की आमी त्या साल रिवरीचें जें उदक आसा हें टेस्ट करपाक आमी टेस्टिंग करपाक व्हरतले. आनीक तेच बरोबर हांगा त्या हितूंक बरें उदक जें आसा हें आमी सोडटले, न आमी सिवरेज सोडपा ना म्हणून. आतां मुखाल्ले हें कितपत खरें ठरता, कितली निवळ उदक हें जें त्या हितूंक प्लांटांतल्यान रिवर साला येतलें हें आमी आतां पळोवचें पडटलें. तरी पूण लोकांचे हांगा खंयचेच कांयच हें नासतना आज हांगा सद्याक काम चालू आसा. पोल्युटेड जालो आहा ती, सो आनी पोल्युटेड जावपाक मग आमी हें बंद करपाक एज्युकेशन करता. पण आज काम चालू केलां, काम चालू केला विथ पुलीस प्रोटेक्शन. कितें दिसता तुका ही जाल जाल्यार कितें जाता म्हणून तुमकां? जाल्यार आखे पोल्युटेड जाता न्ही, रिवर चालू हेची पोल्युटेड आहा ती. आम पयलीं भुरगे आसतना थिंगा सॉल्टी वॉटर आहले, नुस्तें मारताले, नुस्तें बी धरून वयताले. आतां काय करपाक मेळना, वताले नुस्तें धरपाक वयताले, चुली काडपाक सुद्दां आग्यो बी धुताले थिंगा आमी. पण आतां कांय जायना थिंगा, सगळे रिवर पोल्युटेड जालो आहा ती. कोटा बी केलो, FTIR बी फायल केलो आहा काल. कलेक्टरा मेळ्ळे, आमचे आमदारा मेळ्ळे, पंचायती बी केले. तेच्या अजूनही कांय जालें ना म्हणून हें बंद करचें म्हणून मागतात. आम्ही आता 1 दीस जाले, 1 वीक जाले पंचायतीन रेग्युलेशन केलें जाल्यार, सो अजून कांय फॉलोअप जालो ना आनी पंचायतीन कांय आमकां हेल्पूय केलो ना. सो हांव मागोता आमगे पंचायतीक आनी सरपंचा कडेन मातशें हेजेर निशेध मारपा, हेजेर हें लोकांक लागून, कित्याक रिवर पोल्युटेड जावन ऑलरेडी काबार जालो आहा, आनी ही आम सेव करपा लागून फुडारा आमगे पिळगी आहा तांकां माल जावपा लागून आमी साल्वार करपा जाय. सो पंचायतीक हांव रिक्वेस्ट करता, पंचायत मेंबर आहाय तांचे कडेन सगळ्यां कडेन, सो हेजेर तुमी मातशें जाता तितले बेगीन ही ऑर्डर हें बंद करपा लागून तुमी मातशें मुखार सरता. गोवा 365 खातीर कोलवा साकून रमेश नायक रावत. कासावलेकारांनी रेल्वे ट्रॅकाच्या दुप्पटीकरणाक परतून खर विरोध चलयला. कासावलेच न्हय, बेळसांव, आरोशी, पाल्ले, इजोरशी ह्या गांवांनी डबल ट्रॅकिंगाचें काम करपाक दिवचे नात. थळावे आयज परतून विरोधात रस्त्यार देंवले. कांय जाणांचें म्हणणें आदी सबवे, अंडरपास, ओव्हरब्रिज ह्यो मुळाव्यो साधन सुविधा दियात, कायदेशीर कागदपत्रां दाखयात, मागीरूच काम करपाक दितले.
रेल्वे ट्रॅकाच्या दुपेटीकरणाच्या कामाक विरोध करपा खातीर कासावलेकार आयज परतून एक फावट रस्त्यार देंवले. ते म्हणटात लोकांची पारंपारीक वाट बंद करून रेल्वेन दुपेटीकरणाचें काम सुरू केलां. लागीं घरां आसात तांकां रेल्वेचो त्रास सोंसचो पडटा. मुरगांव हरबरा प्रमाण हांगाय सरकाराक कॉल जंक्शन करपाचें आसा जे आमी जावपाक दिवचे नात. आयकात थळाव्यांक. आयज पळय तेंच्यांनी हें पळय मार्कींग केलां. तांकां आयज मार्कींग पळयल्यार रस्तो पळय आय नॉट इवन 10 सेंटीमिटर्स अवे फ्रॉम द रोड. ताका सेटबॅक लागना, ते कडेन डॉक्युमेंट्स ना, तो एन्क्रोच करता, तो जाय तो कितें बांदता आमच्या एरियान आनी आमी ओगी रावता. आयज MLA येयलो, सो MLAक हांव विनंती करता की तुजो रायट आयज तुवें BJP गव्हर्मेंटाक तेंको दिलेलो आसा, त्या BJP गव्हर्मेंटाक तूं सांग की वेलसांव, कांसावली, आरोसी, पाले, इजोर्सी आमी डबल ट्रॅक कशेंच दिवचे ना. 4 tracks will be worse for them, for these people, and this is the proof that they want to put more tracks, filling up without keeping the drainage, everything. They are filling up the place to put additional track loop lines. And what we say, you put the infrastructure of subways, underpass, all this thing, overbridge for 2-wheelers, all this you put in place, and then you start with a work of your double tracking, whatever this thing. And we are not supposed to make this Kansali station, Pasru station into a coal junction, as they have done in Harbour. Murmunga Harbour is a natural port, but they turned into a coal station now. And from there now they don't have sufficient place. Zuari also not giving them park their coal train there, so they decided to park the trains here. And for this purpose, they are acquiring land from this thing for the loop line. One track, main track, one loop line, one more track, one more loop line. And they are acquiring people's more land close to their houses, which they have kept for the setback of the construction. First of all, what the railways have done is they have come to the road property where the public access is there. They are starting a construction without the knowledge of any people. They don't have any papers when we ask them. And the primary problem is we have a railway there pass where people climb up and the water gets accumulated. Now there is no gutter. What they have done, they have put up mud over here without providing a gutter to the water, a free way for the water to go down the drain. So in the rainy season, what is going to happen is this is become a low-lying area. We have only just 1 month left for the rains. So where is the gutter? This whole thing is going to get flooded. So where are the people going to go? It had flooded here and people were having a tough time going around, hop, skip and jump like frogs. So the next thing, we went to the railways also saying, giving up problems. He's saying, what are your problems? You all go to Hubli. We don't have any solutions to you all. Now people have been having bridges all over except in Kansauli, where this is a coastal belt and which is mostly affected, very affected by the congestion of the traffic. We cannot go anywhere. They should have the infrastructure first and then start with the work. कासावली रेल्वे खातीर पार्किंग एरिया जावची न्हय अशेंय कासावलेकारांक दिसता. रेल्वे पार्क करतात त्या वेळार लोकांची येवपा वचपाची वाट बंद जाता. रेल्वेक लागून कुशीची घरांय धोक्यात आयल्यात. ते कडेनय लोकांनी बोट दाखयले. Between this, during the summer time, it is to be a right of way of the people across. It is to go by cycle. Palki वयताली, चलन वयताली पयले आमगे as per my grandfather's time. They used to walk with their palki here, or later on the cycle came. People used to walk to the stations and to and fro to the markets. आज कित जाला हे आनी पावसा ही पांड आम पांडी मुटाली. It is in English. It is a storm water drain. People miss this it as a gutter. It's not a gutter. Gutter is for waste water, waste dirty water. This is for the rain water. It's a storm water drain. People have to understand this is a storm water drain for the village. Okay, we have houses here, and you see, if you can see the terrain, it is sloping towards the railway tracks. If you can point out to the camera? Yeah, I have seen. Okay. So now today we have noticed that some construction debris has been put up here. Who have authorized this? Where is the panchayat? I am asking this question. Where is the local body, panchayat? Are they blind to this development in the village? And don't acquire extra land. The alignment can be done. There is lot of place that side. The railway property is on the other side. On the eastern side, there is lot of railway property. They should take the track on the other side, eastern side, and not acquire all land from the western side only. They have their property that side. GOA365 खातीर कासावलेच्यान हिरू महाले. मोपा विमानतळाक लागून चालू आशिल्ल्या कोपुसावाचे फाटभुंयेर मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळ 15 ऑगस्टाक लोकांक उक्तो करतले. मुख्यमंत्र्यान मंगळारा घोषणा केली. मोपा विमानतळाचेर एविएशन स्किल सेंटर आतां सावन सुरू आसा, मुख्यमंत्र्यान सांगलें.
मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळ 15 ऑगस्टाक म्हटल्यार भारताच्या स्वतंत्र दिसा निमतान उक्ते करतले अशें म्हणिल्ले। पूण त्या उपरांत मोपा विमानतळाक लागून जायती कोफुसांवां पळोवपाक मेळ्ळी। लोकांनी आदी विमानतळ राष्ट्रीय महामार्गाक जोडपी लिंक रोडाचे काम आडयल्ले। त्या उपरांत कोर्टात गेले। तशेंच पगार आनी हेर विशयांक लागून विमानतळ कर्मचाऱ्यांनी केस्तांव केल्ले। हे फाटभुंयेर 15 तारखेक विमानतळाचे काम जातले काय ना हे विशीं दुबाव आसलो। पूण मुख्यमंत्र्यान पेडण्या नवे नगरपालिकेचो बुनयादी फातर बसोवपा वेळार 15 तारखेक विमानतळ उक्तो करतले असो विस्वास उक्तायलो। 15 ऑगस्टाक मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट सुरू जाता आसतना एव्हिएशन स्किल सेंटर हे बी थंयसर सुरू जाल्लें आसा। गोवा 365 खातीर पेडणेच्यान संदीप कामोलकार। आता घेऊया एक ल्हानसो विसव। विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो। ओपन मार्केटांतल्यान जी वीज विकते घेतले ते विजेक गोंयचो उद्योग दूड दितलो, गोंय राज्य उद्देग संघटनेन सांगला। काल जाल्ले बसके उपरांत JRCन कांय निकश काडल्यात। त्या प्रमाण उक्त्या मार्केटांतल्यान विकत घेतिल्ले ट्रेडेड पॉवरचे अतिरिक्त मोल सोंसपी ST आनी STE गिरायकां सयत सरकाराक जामीन दिवपाची तयारी दाखयल्या। राज्यात 100 मेगावॉट विजेचो उणाव आसा, देखून वीज पुरवण बंद करपाचो मार उद्देगांक सोंसचो पडटा। ही कपात 10 ते 12 वरां परस चड तेंप जावपाचें आशिल्ल्यान उद्देगांक एक तर पेट्रोल डिझेलाचेर चलपी जनरेटरा कडेन वळचें पडटलें, जाचें मोल 5 पटीन चड जाता, वा कारखानेच बंद करचे पडटले। ही वेवस्था जून 22 मेरेन आसतली। तो मेरेन विजेची परिस्थिती सुधारपाक जाय। Yesterday what we decided is that additional financial burden which presently government is not able to take, we agreed to take up that price increase burden, brunt whatever is there, and the HT and the EST consumers will be paying that. I hope that that amount will come less than 1 rupee. But after getting the permission from the JRC, hopefully from tomorrow, I think the power restrictions on the industries will be stopped. Now we are talking only about this crisis wherein all 120 megahertz, whatever is MW, the deficiency is that is put on directly industries. So all across Goa 20, 30 like that, all industry powers is being restricted. Not for 1 hour or half an hour, it's for almost 12 hours. Some places from afternoon 3 o'clock, some places starting from 6 o'clock till midnight. So this situation usually will kill the industry because it is not practical to work on a generator with a high fuel cost. So this is and small industries, it is almost impossible. They have to shut down. So that is why this stop-in gap we agreed to. Running of the industry depends on the power. If the power is not there, basically all the employees become idle, production stops, and if you want to run on the genset, it is almost working comes to about 5 times the power cost, which becomes not profitable, and it becomes like you cannot use that much amount and produce and make a loss. So this is a very crazy situation, and we found it very disturbing that without consulting the industry, government could take up such a decision of putting the restrictions directly. अशें असले तरी उद्योजकांनी सरकाराक विनवणी केल्या। राज्यात येवपी एकूण विजेच्या उणीच 25% मेरेन येवपी वीज सुकसाणी सोंसपाचो यत्न करचो। राज्य स्वताची शक्त निर्माण करिना। And this power issue has not happened due to industry, because there are, if you see the purchase index and the build index, you will find almost 20% pilferage of the power. Where that power is going? This is the prime thing that government has to look into. I have noticed many, these days they have put the statues all around the state with the big high marks and all. The power is directly taken from the pole. Who is paying for that? There is no meter. So ultimately all these losses get built up on the industry, which is not fair. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले। ऑटिझम हे दुयेंस सद्याक देशात आनी राज्यांतल्या ल्हान भुरग्यां मदीं वेगान वाडटाना पळोवपाक मेळटा। ल्हान पिरायेचेरूच तेची लक्षणां भुरग्यां मदीं दिसतात। त्याच्या फाटलीं कारणां जाण घेवपा खातीर आनी शिक्षकां मदीं ताची जागृताय करपाक सोमारा उत्तर गोंयांतल्या 30 वाडी अंगणवाडी सेविकां मदीं जागृताय घडोवन हाडली।
तिसवाडी तालुक्यातल्या वट्ट 95 अंगणवाडी सेविकांनी हजेरी लायिल्ली. पळयात. इंडियन असोसिएशन ऑफ फिजिओथेरपिस्ट गोंयची वुमन सेलाच्यो उपसंयोजक डॉक्टर गौरी कामत वाघ हांणी 18 एप्रिलाक पोरणे गोंयच्या पंचायत हावजांत तिसवाडी तालुक्यातल्या अंगणवाडी सेविकां खातीर ऑटिझम जनजागृती घडोवन हाडली. मुळाव्या पांवड्यार भुरग्यांक सांबाळपी कर्मचाऱ्यां मदीं जागृताय हाडपा खातीर ऑटिझम स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर चड ल्हान पिरायेर कशें जाणून घेवप आनी ताचेर कसो उपाय करप हाचेर डॉक्टर गौरीन उजवाड घातलो. पळयात. मेन म्हटल्यार मिनिमम ब्रेन डॅमेज. ओके, जशें भुरगे पोटान आसतना ओके तुमी रिग्रेट करता आवय भुरग्याक आसता ताच्यान तर तुमी हें पळोवपाक जाय की आवय बरो आहार मेळटा तिका कसलो स्ट्रेस नासता ती वेळच्या वेळी ब्रिथींग एक्सरसायज मागीर नॉर्मल वॉकिंग बी आसा आनी लायट वेट एक्सरसायजीस करता. ओके, तेन्ना भुरग्याक सर्क्युलेशन बरें मेळटा. ओके, तेन्ना कितें आवयचें स्ट्रेसान आसता फॅमिली कितें तुज्या बाळाक जाय आसत जाल्यार ताचो भुरग्याचेर परिणाम जाता. फोर्थ रेंज तांची वाड आसता. एक म्हणल्यार ग्रॉस मोटर. ओके, म्हणल्यार शारिरीक जे 3 म्हयन्यांनी भुरगे मान धरता, 5 म्हयन्यांनी पळटे पडटा, 6 म्हयन्यांनी बसपाक लागता. ओके, 9 म्हयन्यांनी ते घोडो करता आनी क्रॉलिंग करता, 10 म्हयन्यांनी उबे रावता धरून. ओके, 1 वर्साचे म्हणल्यार चलपाक लागता. हाका म्हणटा ग्रॉस मोटर म्हणल्यार शारिरीक डेवलपमेंट. ओके, मागीर फायन मोटर आसता. भुरगे कितें कितें हातांनी एक्टिविटीज करता म्हणल्यार पयलीं फूल पामांनी करता. ओके, कितें तें फूल असो पुचको मारून पयलीं तोंडान घालता. मागीर मागीर ताची पिन्सल ग्रीप डेवलप जाता. 3 बोटांनी करप, 2 बोटांनी करप. तर हें फायन मोटर तांचो डेवलपमेंट तुमी पळोवपाक जाय भुरगे कशें कशें करता. तेन्ना इनिशियली भुरग्यांची ती कशी आसता अशें करता पेन आनी बरयता. ताका सेल्फ स्टिम्युलेटरी बिहेवियर म्हणटा. म्हटल्यार आपली जे एनवायरमेंटांतल्यान ताका जी सेन्सीस मेळना ताच्या खातीर ती त्या एनवायरमेंटा खातीर इंटरेक्ट करूंक शकता. तर आपल्याक सदांच अरावज करपा खातीर ती हँड क्लॅप करता, अशें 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 करत रावता. ओके, तर हें तो बिहेवियर कितलेंदा भुरगे करता तें पळोवप. ओके, नॉर्मली सुद्दां थोडी भुरगीं करतात बट ते ओवर अ पिरियड ऑफ टायम वतात. बट जर ते रिपिटेटिव करता प्रत्येक गोष्टी एक्सायट जाली की हँड क्लॅप करता, अशी अशी आपले बोटां कर्ल करतात. ओके, एकामेकान रब करतात जाल्यार ते धोक्याची गोष्ट. आनी नॉन वर्बल म्हणल्यार इंडिकेट करप, पॉयंट आवट करप किंवा आपल्या जेस्चर्स तोंडा वयल्यान हावभावांनी सांगप हे तांचें कांयच नासता. कम्युनिकेशन लॅकींग. मागीर बिहेवियरल इश्यूज आसता. बिहेवियरल इश्यूज म्हणल्यार जे आमच्या सोसायटीन एक्सेप्टेबल नासता. कित्या खातीर कित्याक आतां कंटिन्युअसली भुरगे रडत रावले ताका भायर वचचें पडटा. ते सोशली एका गॅदरिंगान ते एकत्रीत जावूं शकना. त्या एनवायरमेंटान ते बसना. भुरगे जर रडत रावता डिस्टर्ब जाता दुसऱ्याक. मागीर तांचे बिहेवियरल इश्यूज आसता अशे की टेंट्रम्स भरपूर आसता. म्हणल्यार ती लोळटा, आपले स्वताक चावता, दुसऱ्यांक मारता, अशे बिहेवियरल इश्यूज आसता. कित्याक खातीर कित्याक ती एक्सप्रेस करूं शकना. मेन म्हटल्यार ती आपल्याक कितें जाय कितें नाका तें सांगूं शकना. म्हणून तांकां तांचे भितर हें सोशली जे एक्सेप्टेबल ना ते बिहेवियर दिसून येता. आनी थर्डली सोशल इंटरेक्शन म्हणल्यार एक तुमी सांगलें आय कॉन्टॅक्ट दिना. गोवा 365 खातीर पोरणे गोंयच्यान श्वेता गांवकर. परतून घेवया एक वेवसायीक विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. भारतात आयज 1247 नवी कोविड प्रकरणां नोंद जाल्यात. जातूंत कालचे तुळेंत 43% निसरण जाल्या. केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयान दिल्ले म्हायती प्रमाण कोविडाक लागून देशांत एकल्याक मरण आयलां. कोविड-19चे भिरांकृत अशें दुसरें ल्हार पळोवपी भारत साथीच्या रोगाच्या आनीक एका नव्या ल्हाराच्या मार्गार आसा. दिसान दीस वाडपी प्रकरणां आनी पॉझिटिव्हिटी रेट लेगीत वाडत आसतना नामनेच्या विशाणू तज्ञांनी म्हटलां देश आदींच चवथ्या ल्हाराच्या कपच्यांत सांपडला. प्रकरणांत अचानक वाड जावपाचें कारण म्हटल्यार कोविड-19चे चवथें ल्हार अशें लेबल करून फामाद अशा विशाणू तज्ञांनी म्हटलां की हें लोकां खातीर आनीक एक संकश्ट थारूं येता. परत तकली वयर काडपी कोरोना संसर्गा आड झुजपाक भारतीयांक तयार रावपाक जाय. कारण पयलीं जाल्ले वॅक्सिनेशन आनी संसर्ग जावचे आदल्या इतिहासाची पर्वा करिनासतना अशें व्हायरोलॉजिस्ट सांगतात.
टॅक्स प्लेट फाटल्या 24 वरांत 1247 नवे दुयेंती, 24 वरांत 1 लाख मरण. दिसपट्टो पॉझिटिव्हिटी रेट 0.31%, सप्तकी पॉझिटिव्हिटी रेट 0.34%. जाल्यार शांघायांत कोविडाक लागून आनीक 7 जाणांक मरण येयलां. चीनी आर्थीक केंद्र विक्रमी उद्रेकांत अडकलां. 21,400 नव्या केशी सयत देशांत एकूण मरणाचो आंकडो 4,648 पावला. तातूंतले चडशे शारांत रावपी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आयज फांतोडेर कळंगूट, हळदोणा, बांबोळी, पोरणे गोंय, माशेलान ह्या वाठारांनी पावसान घालून घेतले. फाल्यां राज्यांत सुकें उरूं येता. उपरांत परतून पावस हजेरी लावपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 72 वरांक चडावत तापमान 2 डिग्रीन वाड जावं येता. चडावत आनी उणें तापमान 34 ते 26 डिग्री सेल्सियस उरतले. येता ते 21 ते 23 राज्यांत कांय वाठारांनी जोगला आनी हलक्या पावसाचो अदमास आसा. 19, 20, 21 लोकां खातीर हवामान खात्याची खाशेली शिटकावणी ना. 22, 23 मात जोगला गडगड घालतलो आनी 20 किलोमिटराच्या वेगान वारो घोळटलो खंय. आयज महाराष्ट्र आनी गोंय दर्यादेगे वयल्या नुस्तेकारांक जतनाय घेवपाची शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. फाल्यां राज्यांत सुकें. 21, 22, 23 कांय वाठारांनी जोगला आनी गडगडा सयत पावस. फुडल्या 72 वरांत चडावत तापमानात 2 डिग्रीन वाड. चडावत आनी उणें तापमान 34 ते 26 डिग्री सेल्सियस उरतले. 22, 23 जोगला गडगडा सयत वेगवान वाऱ्याचोय सांगात. महाराष्ट्र गोंय दर्यादेगे वयल्या नुस्तेकारांक हवामान खात्याची जतनायेची शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी गोवा 365च्या आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळ्या परत पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.